अनएम्प्लॉयमेंट हो गोयान एक व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो आसा आनी हो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी नाजाल्यार खंयचोच गव्हर्मेंट आजून मेरेन कांय करिना आनी आजून मेरेन कोणें कांय करूंक ना आनी कोणाचें तें विजनूय ना की आमच्या गोंयकारांक स्कील दिवन तांकां एम्प्लॉयमेंट करचें म्हणून. तेकाच लागून आयज आमी एका विजिटाचेर आसा. आयज आमी देशपांडे फावंडेशन हें स्कील डॅवलॉपमेंट सेंटर जें आसा हुबळी हांगा येयला. हांगा आमी पळयलां की कशें स्टार्टअप जे आसता तांकां ते हँड होल्डिंग करता, मँटरशीप करता. जे आमचे आर्टिजन्स आसा स्मॉल स्केल मायक्रो युनिट्साचेर मायक्रो लेवलाचेर जे काम करता तांकां कशें स्केल अप करता, तांकां कशें ट्रेनींग दिता, तांकां बूक किपींग, तांकां GST, तांकां मार्केटींग, तांकां ब्रँडींग, तांकां फंडींग हें सगळें कशें कनेक्ट करून दिता आनी कशें तांकां तांचो बिझनस वाडोवपाक हॅल्प करता. स्पेशली आमचे जे यंग जनरेशन आसा तांचो जो स्कील आसा, तांचो जो टॅलंट आसा, तो टॅलंट कसो गोंयान आयज वेस्ट जाता. आयज कंपनीन गेल्यार भुरग्यांक काम ना. आयज जर बिझनस करतलो जाल्यार तांकां कसलो सपोर्ट ना. फक्त लोन दिलें म्हणून जावचें ना, आमकां तांकां ट्रेनींग दिवपाक जाय, आमकां तांकां हँड होल्डींग दिवपाक जाय, आमकां तांकां मँटरशीप दिवपाक जाय. आतां तेंच काम हांगा देशपांडे फावंडेशन कशें करता, कितलीं वर्सां जालीं तें करता, इन एग्रीकल्चर सॅक्टर करता, इन बायलांचे आमचे जे स्त्री क्रांती जे आमी स्टार्ट केला ते तेंच्यांनी खंयच्या नॅक्स्ट लेवलाचेर हेला. तेंचे बीच सखी म्हणून आसा जेतून बायलां गांवांत वयतात आनी दुसऱ्या बायलांक ट्रेनींग दितात, तांकां एंटरप्रिनरशीप मॉडल शिकयता. आमी रेवल्युशनरी गोवन्स आमचो जेन्ना पॉलिटिकल मॅनिफेस्टो जो इलेक्शन मॅनिफेस्टो आवट करता तितून ही एक पॉलिसी आमी काडटले. स्पेशल आमच्या स्कील डॅवलॉपमेंटाक लागून एक पॉलिसी आसतली जेतून आमचो एवरी गोंयकार ती बायल जावं, तो दादलो जावं, तो भुरगो जावं, यूथ जावं, तेका तेका स्कील दिवप, तेजे जे टॅलंट आसा ते नर्चर करप, तेका स्केल अप करप आनी तेका हँड होल्डिंग करून तेचो जो बिझनस आसा ना तेची जी पर्सनल ग्रोथ आसा ती खंय तरी वयल्या लेवलार व्हरप. आनी आमकां जाय आमचे भुरगे एंटरप्रिनर्स जाल्ले, आमकां जाय आमचे भुरगे बिझनसमॅन जाल्ले आनी तेंच्यांनी आमच्या लोकल जे गोंयकार आसा तांकां ट्रेन करून एम्प्लॉय केल्ले. सो हो एक मॉडल आसा आनी हो स्पेशल शिकपाक आमी आयज हांगा येयला आनी आमकां हांगा भरपूर नॉलेज मेळटा, भरपूर डिफरंट डिफरंट सॅक्टर्साची नॉलेज मेळटा. कशें हें ऑर्गनायजेशन चलता, कशें तांकां ट्रेनींग दिता, स्कील डॅवलॉपमेंट करता, फार्मिंगेन ते काम करता, कशें ते टॅक्नोलॉजी यूज करता, एप्स यूज करता आनी कशें हें ऑर्गनायजेशन बिल्ड जाला, हे सगळ्याचेर आमी आयज स्टडी करपाक हांगा पावल्ले आसा. आनी आमी हेच फुडें कंटिन्यू गोंयान करपाक सोदता. आमचो जेन्ना सरकार येतलो तेन्ना असले इन्क्युबेशन सेंटर नाजाल्यार स्कील डॅवलॉपमेंट सेंटर्स गोंयान घालून गोंयच्या भुरग्यांक, गोंयच्या तरणाट्यांक, गोंयच्या बायलांक, गोंयच्या सगळ्या गोंयकारांक स्कील दिवन तांकां एम्पावर करून तांचे लायव्हलीहूड सेव्ह करपाक, प्रोटेक्ट करपाक आनी प्रोमोट करपाक आमी काम करतले. देव बरें करूं.